महिमा तुका सोम्या, वंदन तुका सोम्या. पयल्याच्या पयले हांव धन्या देवाक अर्घ दिता. आमकां ही रिट्रीट आयकूंक ह्या जाग्याक हाडिल्ल्याक आमकां तें देणें तुवें दिलें बाप्पा. कितलो तूं वर्थ जावन आसाय. आमकां ह्या पवित्र पुस्तकाच्या विशयान कितेंच आमी नेणां आशिल्ल्या तुवें हांगासर आमकां एक एक चॅप्टर उक्तें कर न्हू. हर एकाचें अर्थ आमकां समजोवचे सारकें तुवें केलें. सेवाक ब्रदर आनी फादर जेरी तांचे थ्रू तुवें आमकां हें आयक सारकें केलें बाप्पा. तुजो कितलो उपकार जावन आसा. सोमी देव तूं आमचो देव म्हणून म्हाका हांव नेणां आशिल्लीं. हांव सांता भक्तांक सगळ्यांनी ऑफर करतालीं मुजें हें काम बरें जाल्यार हांव तुका इतलें देणें दितां अशें तशें म्हणून हें म्हाका नेणां आशिल्लें. आजच्या दिसा ह्या 5 रिट्रीटांनी म्हाका मेळ्ळो वो सगळो अर्थ बापा. म्हज्या घोवाचो पांय एम्प्युटेशन जाल्लो. हांव हर एका टायमार भियेतालीं. तो इल्लोसो वेळ म्हाका दिसना जाल्यार काल जालें काय. आयच्या दिसा तें म्हजें बें गेलें डेलिव्हरन्साच्या धाडा. आनी काल पाद्रबान सांगलें आवयच्या पोटांत आसतना जो कितें आवयचें आसा गूण ते भुरग्याक येतात म्हणून म्हाका उज्याचें मस्त बें आशिल्लें तेंय बें गेलें. पळय हांव खंय खंय मागण्याक वेतालीं रिट्रीटा येतालीं पूण अशें सारकें म्हाका रिट्रीट देवान म्हाका फावो करून ते हांगाच्या जाग्यार ह्या जाग्यार म्हाका फावो केली. आनी सोमी जेजूत आमचो देव जेजू सगळें सर्वस्व धनयांचो धनी रायांचो राय देवांचो देव म्हणून म्हाका हांगा कळीत जालें. म्हणून हांव अर्गां दितां बापा. हर एका वेळार तुकाच हांवें तुजोच रस्तो पळोवंक तुकाच हांवें सोमी देव म्हणून मानूंक म्हज्या भुरग्यांक म्हज्या सगळ्या कुटुंबाक म्हज्या घोवाक हर एकाक ताका कळीत जाला हांगा सगळ्या म्हज्या कुटुंबाक तें मेळाशें तूं भाग फावो कर बापा. अर्गां तुका महिमा तुका.